Paular palmarun vatu soluya Deva dorshon geuk shiruk salakya Paular palmarun vatu soluya Deva dorshon geuk shiruk salakya Shiruk salesha Takatami tui miru kotsvace Paular palmarun vatu soluya Deva dorshon giuk chiru salakya Paular palmarun vatu soluya Deva dorshon giuk chiru salakya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूंक तुमचे सवे असो बाबा भणीनो पवित्र सभा आज सगल्या सांतां भक्तांची दबाचीक परब करता आनी त्या सुमयार ते जैत येवन जाल्यात उगडास करून ताच्या जैतांत आमी वांटो घेवंक आनी देवाक दिन वासूंक वाखाणूंक आमकां आपयता आयचो विशय म्हणल्यार आमचे सांत भक्त देवान आमकां दिल्यात ताचे खातीर देवाक कारगां दिवया आनी ताचे भाशेन आमी गोवाय जावंक वावरुया हें करतना बेलें शाय विहार क्वीन नगर रावतर आदोरेका कुटुंबा खातीर आमी मागुया तशेंच आमा सोमेस्तां खातीर मागुया सुकोर सायबिणीचे मजतीन आनी सांतां भक्तांचे मजतीन आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सुफळ जावंक एकामेका खातीर मागुया ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करुया आनी देवा थंय बोगसोणें मागुया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तळान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक Amen. सुमिया काकलूत कोर Sumia kaklut kor, क्रिस्ता काकलूत कोर Krista kaklut kor, सुमिया काकलूत कोर Sumia kaklut kor, मोहिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्यास पुता सुमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया होगेपणान आमची मागणी करुया सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा
सगल्या तुज्या भक्तांक तुवें दिल्लें जैत एकाच दिसा समोरबूंक आनी ह्या जैता पासत तुका वाखाणूंक आमी आज हांगा एकठांय जाल्या. ह्या सगल्या आमच्या जैतिवंत भावां भयणींक मुखार घालून हें प्रार्थोन आमी विस्वासान करता. सर्गीं ताच्या सांगाताक आमी तुका वाखाणूंक पावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्याचे सुबा कृपेन ह्या संवसारांत आमकां विस्वाशी सांबाळ. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रकाशाच्या पुस्तकावेलें वाचप. हांवें जिवावान जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदे दिसान येता तो पळयलो. ज्या चोगां देवदूतांक संवसाराक आनी समुद्राक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या चाकरांच्या कपलार एक शिक्को आमी मारीसोर तुमी संवसाराक समुद्राक वो झाडांक वायट करूं नाकात. आनी शिक्को मारलेल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुता धुवाच्या सगळ्या कुळांतलीं 144,000. हें जातूच कोणाच्यानूच मेजून वचत असली एक व्हड व्हड लोकांची उरपूंच हांवें पळयली. सगल्या देसांचो कुळांचो पोरजांचो आनी भासांचो तो लोक धवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिवसन आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो. ती व्हडल्यान म्हणटालीं, शिवासणार बसलोल्या आमच्या देवाक आनी तशेंच मेंढऱ्याक जय. शिवासणां जाणट्या आनीक 4 जिव्यां रोसनां भोंवती आसले. ते सगळे देवदूत सदरे मुखार सरपोट पडटाले आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हणलें, आमेन. वाखाणी, मोहिमा, जाणविकाय, दिनवासणी, मान, पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणांक. आमेन. जाणट्यांतल्या एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें, धवे न्हेसल्यांत ती कोण आनी खंय थावन ती आयल्यांत? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा, तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें, हो लोक निश्ठूर दुबाण्यांतलो सालमती पावलो. तांणी आपली आंगोस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यांत आनी धवी केल्यांत. देवाचें उतर हें. देवाचे फोडकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात म्हणून ह्या सगलीं. असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या आदीं आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात तीं सगलीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदकां वयर तीर करून दवरल्या. जबाब. असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लोबदो ना तसल्याच मनशाक. जबाब. असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सरवणणारा देवाची कृपा
असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजें मूख पळोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा. जबाब: असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. बागयोन जिवांचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाचीं भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें आमकां फावो केलें, कित्याक आमी खरेंच ताचीं भुरगीं. ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो, आतां आसतना आमी देवाचीं भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातले तें आजून पर्यान उगडापें जाल्लें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातले, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतले हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू निबेल शुद्ध तशींच ताचेर हो बोरवांसो दवरून आसात तीं सगलीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उद्गाराक उबी रावया. कोश्टवतले न्हू तुमी, बार व्हरतले न्हू तुमी म्हजेशी आत सगलीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दितां. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूंक. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्य. लोकांची उरपजी पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचें शीस ताचे सरशें आयलें. ताणें तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खुशे मनान गरीब तीं सुबागी, सर्गीचें राज तांचें. शांत तीं सुबागी, प्रितूम तांचें दायज. रुदोन करता तीं सुबागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणांक तान येतात आनी बुकेतात तीं सुबागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दोयाल तीं सुबागी, देव तांची दया करतलो. काळजान नितळ तीं सुबागी, तीं देवाक पळयतलीं. सवस्थाय करतात तीं सुबागी, देव तांकां आपलीं भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळा सोंसतात तीं सुबागी, सर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुबागी, खुशाल आनी संतोश भरीत जायात. स्वर्गार बो व्हडली मुजुरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. Oh, I love to hear the song of creation, the wind and the rhythm of the rain. Oh, the thunder, it speaks of your power, but there's something in the sound of the saints. I've been washed in the roar of the ocean, cave, and the trees of the field, they clap their hands.
words, but there's something in the sound of the saints. From the lips of those you saved, a redemption song will rise, with a sound so full it cracks the sky. Whoa, we sing hallelujah. Whoa, we sing amen. Hear the sound of the saints as we march on to Zion, singing hallelujah, amen. Singing hallelujah, amen. I will hear the chorus of the angels, a forever symphony of praise. I long to hear the voice of my Savior, and He hears us, the sound of the saints. From the lips of those you saved, a redemption song will rise. Every tongue, every tribe, hear the church you'll ride. Whoa! Hear the sound of the saints as we march on to Zion, singing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Whoa, we sing hallelujah. Whoa, we sing amen. Hear the sound of the saints as we march on to Zion, singing hallelujah, amen. Singing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. मोगाळ बाबा भयणीनो, पवित्र सभा आज सगल्या सांतां भक्तांची दबाजीक परब करता. आनी त्या सुमयार आमी हो व्हिडियो आयकला. त्या व्हिडियोचें नांव जावन आसा द सावंड ऑफ द सेंट्स. ह्या व्हिडियोंत आनी ह्या सॉंगांत आमकां 3 वस्तू मेळटात. पयली वस्त म्हणल्यार सगल्यावन चड वाऱ्यावन, रोसणेच्या गितावन, पावसावन, गडगडावन म्हणटा देवाची पदवी सांतां भक्तांच्या आवाजांत मेळटा. इतलेंच न्हय, हे सांत भक्त म्हणटा जांकां देवान सळवण दिल्या. They are saved and they rise to sing the powerful song of Alleluia. ते म्हणटा उठ्ठात, जियेतात, देवाक आर्गां दिवन Alleluia, Amen हें गायन वाखाणीचें करून. बाबा भयणीनो, उपरांत ह्या व्हिडियोंत निमणे स्वातेर मेळटा Even Jesus hears the
प्रेयर्स ऑफ द सेंट्स. आनी हाका लागून एका सुत्रान जेन्ना आज ही परब आमी करता तेन्ना आमची मागणी सांत भक्त जेजू सरशी व्हरतात. आनी हाका लागून हे व्हिडियोक नांव दिल्लें आसा द सावंड ऑफ द सेंट्स. बाबा भयणीनो, आमी तर हें आयकल्या उपरांत आयच्या वाचपांनी गेल्या जाल्यार आमकां पयल्या वाचपांत बूक ऑफ रेवल्युशन थंयसर मेळटा. हे सांत भक्त निश्ठूर दुबाण्यांतल्यान सालमती पावल्यात आनी ते कितें करतात? दीस रात देवाक वाखाणी करतात, देवाची मोहिमा गायतात, देवाची जाणवाय हाची तुस्त करतात, पदवी आनी बोड देवाचें ओळखून घेवन आमेन वाखाणी हालेलुया जय जयकार करतात. कित्याक आयचें वाचप सांगता ते जैत येवून जाल्यात सगल्या दुमाळांतले ते सालमती पावल्यात आनी देवाक आमच्या रोसनाराक रूप रूप पळयतात. बाबा भयणीनो, आमी तर हें आयकल्या उपरांत दुसऱ्या वाचपांत गेल्या जाल्यार दुसऱ्या वाचपांत भाग्यों जिवांव आपले पयले चिठींत बरोवन सांगता, आमकां एक उडास करता. आमी खंय थावन आयल्या ते आमी देवातान आयल्यांत आनी आमी देवाचीं भुरगीं. इती ओरिजिनॅलिटी म्हाका आनी तुमकां आसा. हांव आनी तूं देवाचो शिक्को पडलेलीं देवाचीं भुरगीं. आनी हाका लागून पयली वस्त आयचें दुसरें वाचप म्हाका वळखून घेवंक आपयता तें म्हणल्यार हांव खंय थावन आयलां, फ्रॉम वेर आय हॅव कम फ्रॉम गॉड. हांव देवातान आयलां आनी ही ती म्हजी ओरिजिनॅलिटी. दुसरी वस्त बाबा भयणीनो आज आमी नियाळूंक सोदता ती म्हणल्यार आमी खंय वेता हांगा थावन ह्या संवसारांत आमी आसा. वेर डू वी गो फ्रॉम हियर? वेर इज माय डेस्टिनी? म्हजो गोल कितें? बाबा भयणीनो, आज जेन्ना ही आमी परब करता म्हजी डेस्टिनी, म्हजो गोल तुमचो गोल जावन आसा स्वर्गाचें राज. जंय ही जैत येवून सोबा एकठांय जावन देवाक वाखाणटा. आनी हाका लागून म्हजो एकवट तुमचो एकवट देवाचे भुरगीं कशीं हे जैत येवून सोबे आसा. ही ती दुसरी वस्त म्हाका आनी तुमकां नियाळूंक आपयता. पयली म्हजी ओरिजिनॅलिटी, दुसरी म्हजी डेस्टिनी, म्हजो गोल म्हणल्यार स्वर्गाचें राज. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, हे सांत भक्त जाल्यात ते बेश्टे जावंक नात. दे हॅड अ स्ट्रगल इन दीस वर्ल्ड. दे स्ट्रगल्ड इन दीस वर्ल्ड. तांणी जायत्या सोंसलां, कश्टवल्यात, दुखवल्यात, अपमान भोगला आनी शेवटी ते आज स्वर्गा राजांत देवाक रूप रूप पळयतात, देवाक वाखाणटात, देवाची तुस्त करतात, महिमा पदवी हाची वर्णन करतात. आनीक ह्या रोसदार देवाक ते चिटकून आसात. आनी हाका लागून तिसरी वस्त म्हाका आनी तुमकां ह्या संवसारांत दूख कोंत आसाच, पूण हाचेर आमचें जिवीत सोंपना. जिवाच्या शिव वर्तमानांत 16व्या स्वरांत 33 वळींत जेजू सांगता, ह्या संवसारांत तुमकां दूख कोंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. आनी हाका लागून जेन्ना आमचेर ह्या संवसारांत जियेतना कश्ट, दूख, उपद्रे, भूक, ताण येता, आमकां सोंसूंक पडटा, तेन्ना म्हाका आनी तुमकां स्वर्ग दवरलेलो आसा. हो उगडास आमी करुया आनी आमच्या कश्टांनी, आमच्या दुखांनी ताचेर नदर घालून आमी चलूंक फावो. आनी हेच तें कारण आयच्या तिसऱ्या वाचपांत आमकां मेळटा. म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्साचें वायट तुमचेर आड उलयतीत, तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोश बरी जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमकां दवरलेली आसा, वो तुमची. ही मजुरी स्वर्गार मेळूंक जेजू आमकां सांगता. मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 16व्या स्वरांत 24 वळींत, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक
खुशी आसा जाल्यार ताणें आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. आमेन. उबी रावया. सतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं वरवीं सांबावलो अंकवार मरितान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले ता कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ले मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो शिवोन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार उजव्याक बसला तुयंत्रांची मेल्यांची मुनसबी करून येतलो सतमंता पवित्र आत्म्यान काथोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एककार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबार्थान बरोवन सांता भक्ताचे मजतीन आमची मागणे वेळार आमी करुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सांता भक्ताची देख घेवन जेजूचो फाटलो अदीक तिरायेन करूंक बापा सादार ताका मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या सरकारान सगल्या धर्मांक एक सारको मान दिवंक आनी ते पाळूंक लोकांक आदार करूंक बापा सादार ताका मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या दर कुटुंबान आमच्या कुटुंबाच्या कोश्टां दुखां मदें सांता भक्ताचे मजतीन जेजूक चिटकून रावूंक बापा सादार आमकां सगल्यांक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. ओगीच रावून आमची खासगी मागणी पर्सनल प्रेयर्स करुया. सगळीं बराबर. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सर्गीच्या बापा तुज्या भक्ताच्या आदारान आमी केल्ली मागणी आयकून घे आनी सगलें आमी मागलान मागूंक ना तें बी आमकां फावो कर. ह्या संवसारांत आमी कुयतान आयल्या तें वळखून घेवन आमी स्वर्गाच्या राजाचेर नदर घालून कोश्टां दुखां मदें आमचीं पावलां तुजेर पातयेवन फुडें मारूंक तूंच आमकां शिकय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. उबी रावया.
भो पवित्र देवा आमच्या मोगाल बापा, जेजूच्या मरण आनी पुनर्जिवंतपणाचे बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तांक तुवें जैतिवंत केली आनी अमर जिविताक पावयली. ह्या वेळार ती आमचे भोंवतणी आसून भावपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनंती करतात म्हूण आमी सत म्हणटा आनी ताचे पासत तुका दिन वासून येवन तुका समर्पिता. तांचे वरवीं ह्या योजना वरवीं ताचे विनवणेन ह्या योजना वरवीं आमचें जिवीत फळां भरीत जावंक म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन बासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर काळयेन सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, आमच्या आवयचो, सर्गीच्या जेरुजाल्याचो आज करता आमी उत्सवाचो दोबाजो. तुजे मोहिमेक पावलोल्या आमच्या बाबा भयणीचो सासणांक गाजता वाकाणेचो ताळो पळयोवन प्रताप आपल्या वर्त्या वांगड्याचो पृथ्वेर फुलता संतोश पवित्र सभेचो आमी तुजी अस्कोत वाटसूर भुरगीं बाबार्थाच्या उजवाडान चलून वेतात तीं आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपांत पावूंक शेकी फुडें सरतांव दावी दावी आनी समेस्त तुज्या दुतां भोगतां सांगाती आतां आसतां निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवी आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावया. गावून बाबार्थचा घोट परगटुया.
Melo, żywot sama, nowia nie dolo. nowia nie dolo. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतोल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो गुडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती, तिचे पती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दुता सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मान बोल्यांत ते सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. बाबा भणीनो, आमच्या सातां भोगतां ताई आमचे संबंद आसात आनी ते आमचे मागणी जेजू मुखार पावयतात. आज सुमयाच्या मागण्या म्हणटाना आमच्यो सगल्यो गरजो तातूंत घालून सुमयाक दिन वाचून वाखाणून बराबर आमी सुमयाचे मागणें करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतलीं आयच्या दिसाक आमकां निवार. दया करुण्याची वितान सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांत. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी, संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सुमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
आमच्या संत भक्तां पासत देवाक आर्गां दिवया. ते आमचे मागणी जेजू मुखार पावयतात आनी जेजू ताची मागणी आयकता आनी जायतें आमकां मागलां तें मेळ्ळां. ताका आर्गां दिवया, दिन वाचुया. खास जेजूक आमच्या ह्या वेळार शेवूंक जायना. ओत्मीक वाटेन ताका शेवुया आनी बराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या ओत्म्या म्हाका पवित्र कोर. क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कोर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादूस कोर. ताणय म्हाका उदकान कोळवळाच्या. पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट कोरात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका आयक. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजें सोंशें येवंक तूं म्हाका फर्माय. भक्तां सांगाती तुका वाखणच्या. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, सगळ्या तुज्या पवित्र जाल्ल्या भक्तां सवें तुजीच ओच्या फोंत पदवी आनी अगणीत पवित्रताय संतोश भरीत काळजान आमी वोन दिता. स्वर्गार आमकां आशेवन रावतल्या बाबा भयणीच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्यांच्या जेवणांत वांटो घेता. तीं तुज्या मोगान दिसान दीस अदीक वाडो, दिसान दीस अदीक पवित्र जावं आनी शेकी तुज्या मोहिमेवंत भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो जावं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. एक कळवणी. लोक विचारता फोन करून सिमितेरींत मीस आसतलें काय म्हूण 2 तारखेर. सिमितेरींत मीस आसचें ना. दुसरें म्हळ्यार आमी सिमितेर पेटून साफ केल्या, तशीच मेंटेन करची, तशीच सांबाळची. वाती लावचे न्हय, थर्मोकॉल घालचे न्हय, फुलां घालची न्हय, रेंवूय घालची न्हय. अदीक बरें आमच्या बेल्ल्या खातीर मागूंक आनी ती दयाळ कन्नी आमच्यांनी आज 2 तारखेर आनी सदां काल करूंक जाता. करतले म्हूण आमी रावता. देव बरें करूं. फाल्यां 9 आमी मागतले दांडो, मोडो आनी पिसोडें रावतल्या वांगड्या खातीर. Joy, Jesus, joy,
Jésus, rồi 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 đi vô tâm cho đi rồi đi